आज आख्खो गोंयच लोक आम जाणाय जे ओल्ड गोवा प्रोटेस्ट चलता. कितलेशे एक्टिविस्ट बाराबोर येवन हो प्रोटेस्ट आज तेम चालू केला, कित्याक गोंयच्या पॉलिटिशनांनी आनी गोंयच गव्हर्मेंटान आमगे जी हेरिटेज सायट आहा ती आज विकून गोंय विकपाक काडलो आहा. देवाक देखून तेमी आज विकलो आहा आनी तेका लागून हे एक्टिविस्ट आज इतुले दीस जाले ती हेरिटेज सायट प्रोटेक्ट करपाक म्हूण ती सगलीं एकठांय जावन प्रोटेस्ट करताय. तेज भाशेन आमगेलो अमित पालेकर एडवोगाद, तो तो आज दुकेस जावन ते सायटीचेर इनडेफिनायट स्ट्रायक आनी इनडेफिनायट फास्ट अनटू डेथ हें तेणें कॉमेस केलो आहा. आज तिसरो दीस जावन गेलो. फोकाण न्हू तें उपास थिंग रावपाक आनी गोंयच पासत आज तो जें कोता तें चोयन म्हाकाय एक गोंयकार असो दिसता की कितें पूण आमी करपा जाय आनी तेका लागून हांव फालसोन एक सिग्नेचर कॅम्पेन कॉमेस करता. हांव आनी मुगेले वांगडी, मुगेले फ्रेंड, मुगे शेजारी, मुगेले इश्ट जे सगळे आहाय तेंक घेवन आमी फाल्यां सिग्नेचर कॅम्पेन कॉमेस करतले. घार घरांनी येतले, तुमगे घरांनी, आख्खे गोंयभर आमी एकठांय जावन एक पेटिशन घालया. आमी हें पेटिशन घेवन तुमगे देरां येतले. हे पेटिशनाचेर सिग्नेचर घालाय आनी हे सिग्नेचर घेवन आमी हे गव्हर्मेंटाक दाखोवया की आमकां गोंयकारांक आमगेली ही रिलिजियस सायट जी आहा ओ रिलिजियस हेरिटेज जी आहा ती आमकां मोगाची, आमकां काळजान लागपाची. तुमी हें चोन्नाकाय आनी जोरी तरी हे पेटिशनाचेर सोन प्रेशर आयलो म्हणटकूच म्हाका दिसता हो सरकार आनी हे सरकारागे जे इश्ट आहाय तेंचे गिन्यान येतलें आनी ते हें डिमॉलिश करपाक, झिरो लेवलाचेर हाडपाक तेन्ना ते निटाय येतले. Thank you.